फोंडा नगरपालिकेचे वेंचणुके खातीर सोमारात चडांत चड उमेदवारी दाखल जाले। 32 नामांकना जाली। फाटल्या सप्तकात फकत 9 नामांकना आयिल्ली। आता मेरेन वट 41 जाणांनी उमेदवारी दाखल केल्या। मंगळारा 18 एप्रिलाक उमेदवारी भरपाचो निमाणो दीस। शेतकी मंत्री रवी नायकाच्या दोनूय पुतांनी आयज फोंडा नगरपालिकेचे वेंचणुकेचे अर्ज भरले। रितेश प्रभाग 5त जाल्यार रॉय प्रभाग 1त उबो रावला। आज हांवें वॉर्ड नंबर 5 ह्या वॉर्डांतल्यान नॉमिनेशन फायल केलं आणि हांव पयलीं प्रथम पंडीत वाडा जो हांव कावन्सिलर जालो 2018 तांकां सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा। तांच्या खातीर हांव कावन्सिलर जालो, चेअरपर्सन जालो आणि एज अ चेअरपर्सन म्हाका एक वर्स म्हाका मेळ्ळें आणि एज अ चेअरपर्सन हांवें जी कामां जी केल्या ती सगळ्या लोकां मुखार फुडें आसा आणि जी आमी फॉलोअप केला हांवें थोडी सुरू जाले आनी थोडी सुरू जावपाची आसा। फुडल्या म्हयन्यान जे टेंडर जावन ते फुडें कामां सुरू जातली। हांवें वॉर्ड नंबर 1 गांधीनगर पार्ट थंयच्यान फॉर्म भरला आनी डेव्हलपमेंट करपाचो आसा आनी सांगिल्ल्या प्रमाणे ते डेव्हलपमेंटाक फुडें आमी वांगडा एकठांय रावन करतले। आनी पळोवपाक गेल्यार ते उदकाची समस्या आसा, हांव ते आतां फाटीं 2 रावंड जाले म्हगेले ते उदकाचे आसा, ते रस्ते आसा, ते खूब गटराची समस्या आसा, ताका उरला ते आमी सांगिल्ल्या प्रमाणे आमचे मिनिस्टर आसा रवी नायक हेंच्या हस्ते आमी काम परत सुरवात करतले आणि बरे भशेन आमकां पॅनल लोकांनी निवडून हाडचे आणि म्हाका दिसता अपेक्षा की ज्या प्रमाणे हांगा लोक गर्दी जाल्या अशें दिसता की 100% आमकां पॅनल येतशें दिसता। फाटल्या वेळार 2018 हांव वार्ड नंबर 14 निवडून आयिल्लो। हांव सर्वप्रथम म्हाज्या वार्डाच्या लोकांचे सगळ्यांक धन्यवाद म्हणटा, कित्याक त्या लोकांनी फाटल्या वेळार म्हाका निवडून दिलो। वॉर्ड नंबर 5 हांवें फॉर्म भरलो। जशे म्हाजे वोटर्स आतां वॉर्ड नंबर 5 तेंच्यानी म्हाका तूं फुडें सर आनी तो हे कर तेन्ना वोटर्सा खातीर हांव फुडें सरून एक म्हाजे वॉर्ड नंबर 5 जी गजाली इनकम्प्लीट उरल्या त्यो कम्प्लीट करपाचें एक ध्येय धरला आनी तें करता। मुखार हांगा आमचे 3 उमेदवार आसा, विराज सप्रे, दिव्या फर्नांडीस आणि शुभलक्ष्मी शिंकरे। तिनूय न्यू फेस। विराज सप्रे हो एक बरो एक्टिविस्ट आणि वेगळे वेगळे विषय फोंडेचे घेऊन तो सदांच लोकांचे विषय त्याने मांडिल्ले आसा आणि आज जशें ताणें सांगलें की आज जर फोंड्याक एक बदल जाय आणि फोंड्याक एक आज पर्याय जाय। 5 वर्सांची ह्या म्युनिसिपालिटीचो कार्यभार आमी सगळ्यांनी आनी तुमी सगळ्यांनी पळयला। फोंड्यान ह्या 5 वर्सांत कितें जालें तें। वॉर्ड नंबर 15 उबें रावला आनी 10 वर्सां पयलीं म्हजो रेडी आशिल्लो ह्याच वॉर्डान, सो ताणें खूब काम केल्लें आसा। सो म्हाका तुमचो सपोर्ट जाय आनी डेव्हलपमेंट करपाक म्हाका तुमचो सपोर्ट सगळ्यांचो जाय। म्हाका जेन्ना डोर टू डोर भोंवता आनी जबरदस्त रिस्पॉन्स येता, लोक बदल करपाक सोदता, पीपल वॉन्ट टू गो फॉर अ चेंज। आमच्या वार्डान बरी समस्या म्हणटा ती आमचे कडेन ओपन स्पेस आहा, तो म्हाजें विजन आहा की तो डेवलप करपाचो, ते जॉगिंग ट्रॅक करपाचे, ते भुरग्यां खातीर झोपाळे बी घालपाचे, अशें एक म्हाजी विजन आसा। तशेंच हांव लोकां खातीर मागता की वॉर्ड हे करपाक म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची, जेणे करून हांव वॉर्ड ग्रीन एव्हरग्रीन म्हणटा तसो करपाक सोदता। तशेंच गार्बेजीचो इश्यू आसा आमच्या वॉर्डान, तसोच हांव एक म्हाजें एक विजन आसा की जेणे करून हे पार्किंग दिसता हांगा जे आसा पार्किंगेचो इश्यू आसा, जेणे करून भितर जो कोर्टाच्या एरियेन ज्यो स्क्रॅप जाल्ल्यो व्हेहिकल्स आसा त्यो मागता की तेंच्यांनी काडच्यो। कोर्टाच्या एरियेन जर कोणाचे हितून आसा म्हणल्यार हेल्थाच्या एरियेन आसा त्यो काडच्यो। फोंडा वॉर्ड नंबर 12 जो सिल्वनगर पार्ट आहा थंयच्यान हांवें फॉर्म भरला। आमचो लिडर जावन आसा बाब राजेश वेरेकार, ताच्या अंडर आमी हे सगळ्यांनी फॉर्म भरला। फॉर्म भरपाचें कारण इतलेंच की हांव जे वॉर्ड नंबर 12 रावता ते 15 वर्सां जालें एकूच कावन्सिलर आसा आनी जर डेव्हलपमेंट पळयत तांचो -0 आहा। ते खातीर वाड्याच्या भुरग्यांनी वाड्याच्या लोकांनी वृद्ध मंचांनी बी म्हाका फुडें काडला की हांव हे काम करचें। हांव ही कामां सोशल वर्क करीत आयिल्लो आसा, म्हज्या वॉर्डाची हांवें कामां केल्लीं आसा विदावट एनी इन्फ्लुयन्स ऑफ एनी पॉलिटिकल पार्टी ऑफ एनी पॉलिटिकल लिडर्स। हांवें म्हज्या स्वताच्या ताजेर हिमतीचेर वॉयस ऑफ फोंडा ह्या नांवा खाली हांवें हें काम केल्लें आसा आनी हांव हें काम विरयतपणे करीत रावतलो। हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की जशें म्हाका 2 फावटी निवडून हाडला, परतून एक फावट म्हाजेर विश्वास दवरून परतून एक फावट म्हाका तशेंच मोठ्या मताधिक्यांनी निवडून हाडलो। आता कितें हॅट्रिक
डेव्हलपमेंट काम ह्या ती कंटिन्युअस आसता ती उरल्या म्हणजे ती सदांच उरतली फुडल्या सगळे परते निवडून जालो परते उरतली कामां ही ऑनगोईंग आसा आमचें काम लोकां पर्यंत पावपाचें आसा लोकां पर्यंत आमी फाटल्या आमच्या मॅनिफेस्टोन आशिल्ले ते केल्ले आसा आनी फुडें आमी तशेंच लोकांची जी कितें उरलेली कामां आसा ती फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतले. हांव आतां जे आमचे फोंडा म्युनिसिपल कावन्सिलाचे जे इलेक्शन जावपाचें आहा त्या खातीर वॉर्ड नंबर 8 वारखण्या हांगाच्यान कॅन्डिडेट म्हणून म्हाजें फॉर्म भरपाक आयलां. आज हांवें वॉर्ड नंबर 15तल्यान फॉर्म फायल केला त्या खातीर वॉर्ड नंबर 15 लेडीज जाल्लो आसा. लास्ट टायमार बी हांव 15 नंबरांतल्यानच विजयी जाल्लें तेन्ना तो जनरल आशिल्लो पूण आतां म्हजो वॉर्ड आनी लास्ट टायमाचो वॉर्ड खूब फरक आसा. लास्ट टायमाचो वॉर्डाची एरिया आसा ती आतां ना ती ऑलमोस्ट म्हगेली 75% न्यू एरिया येयल्ली आसा. आमी ज्या जाग्यार काम केल्लें आसा ती एरिया आमकां ह्या खेपे करपाक मेळ्ळी ना म्हणून म्हाका निश्चिंत लोकां पर्यंत पाविल्लें आसतलें की आमी कशें काम केलें तें आनी ह्या खेपे म्हाका नवे वोटर्स आसा सगळे सपोर्ट करून म्हाका निवडून हाडटले हाची खात्री आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नाईक, समृता खणगांवकार आणि भक्ती पै बाळगी.